भितर वातावरण तापलेलें वातावरण इतलें फॉर जाल्लें की हर कडेन बीजेपी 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 मेळटा आनी 100% फुडलें गव्हर्नमेंट आमचें येता हेजे बद्दल डावट ना आनी आमचो चीफ मिनिस्टर डॉक्टर प्रमोद सावंत जाता। आज मडगांव सीट जी आहा हे म्हत्वाचे सीट जावन बसलेले आहा आनी तेजे भितर जो आमकां रिस्पॉन्स जो मेळपा लागला हर एक घरांनी लोकांक चेंज जाय जी मडगांवची विल्हेवाट लायल्या ती वयर काडटलो। हांगा बीजेपी जो नवो उमेदवार हांगा दिल्लो आहा बाबू आजगांवकर तेका लोकांनी मडगांवकारांनी आज लागीं धरलेलो आहा। सगळ्या मडगांवकारांक एक आशा जाल्ली आहा की हे फाटी चेंज जावचें आनी मडगांव एक पवित्र स्थळ अशें परतें स्थापन जावचें सुंदर स्थळ स्थापन जावचें आनी हेजे खातीर लोक आज एकठांय जाल्ले। मडगांवांत कांयच उदरगत जावं ना खंयचीच उदरगत जावं ना आनी मडगांव जे गांव आसलेले जे शिरोडा सारोडे सगळे जी एरिया आसली ती तशाची तशी आहा आनी वयल्यान आनी वाडले। आज सगळ्या समाजाच्या लोकांनी मडगांवच्या सगळ्या समाजाच्या लोकांनी आज एकठांय जाल्ले। लोकांनी म्हाका आपुलकी दिल्या म्हाका आपलो असो मानलेलो आहा हें म्हाका पळोवन खूब खुशी जाली आनी म्हाजें भाग्य की मडगांवची नोकरी मडगांवची सेवा करपाची संदी म्हाका मेळ्ळी जी पेडण्यां हांवें केली नंबर 1 मतदारसंघ अख्ख्या गोंया भितर करून दाखयलेलो। तशेंच मडगांव म्हाका वयर व्हरपाक जाय। मडगांवची व्हडली समस्या आसा पार्किंग समस्या आसा गार्बेज समस्या आसा दुसरी तुमची मार्केटिंग समस्या आसा दुसरी बस स्टँड समस्या आसा डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटलाची समस्या आसा ते सगळो ट्रीटमेंट थंय जावपाक जाय। आज आमची जी सांस्कृतिक कार्यक्रम सुद्दां जातात ते काडून सुद्दां फातोड्यान जातलेले जे शिगमो आनी कार्नावाल आसले म्हणून हे सगळे मडगांव कितें तरी आहा कारण मडगांव हे बिझनसमॅनाचें स्थळ आसा आनी मडगांव जितलो रेवन्यू बिझनसमॅन दिता चडांत चड अख्ख्या गोंया भितर तो रेवन्यू बिझनसमॅन मडगांव दिता। तेज्या खातीर तांकां ज्यो फॅसिलिटी मेळपाक जाय ते हांवें ऑलरेडी आमच्या सीएमाक धाडला कारण फुडलो सीएम 100% डॉक्टर प्रमोद सावंत हेजे बद्दल डावट ना आनी मडगांव आमी टॉप करून दाखयतले नंबर 1 करून दाखयतले आनी बाबू आजगांवकर हर एक गोष्ट जो जाहीरनामान आज प्रसिद्ध जाल्ली आहा ते आमी फुडें व्हरतले आनी 100% इम्प्लिमेंट करतले कारण ते जे इशू आसा ते घेवन रस्त्यार येवपाची ताकद आमची आसा आंदोलन करपाची ताकद आमची आसा हें करपाक मेळना सुद्दां सरकार आमचें असल्या कारणान आमकां हें सगळें फुडें व्हरपाक मेळटलें हेजे बद्दल डावट ना। आज मडगांव सीट हो 100% येता हेजे बद्दल डावट ना। लोकांनी सगळ्यांनी आज ठरयलेलें आहा डिसायड केल्लें आहा की चेंज हे फाटी आनी कॉम्प्रोमायज हे फाटी चेंज आनी सगळ्या समाजाचे लोक एक जाल्ले। आज मडगांव सीट आमकां मेळटा तेजे भितरल्यान पेडणे सीट जो आसा पेडण्यां ऑलरेडी हो सीट आमचोच बीजेपीचो आनी हो आमकां मेळटलो हेजे बद्दल डावट ना। पार्टीन म्हाका हांगा उबो केलो आनी पेडण्याच्या सीटा भितर हो प्रवीण आल्लेकर दवरला। म्हाजे लोकांक अपील आव्हान की सगळे एकठांय जाया कारण आमकां फुडलें गव्हर्नमेंट आमचें जाता आमकां आनी प्लस नंबर मेळटा हेजे बद्दल आनी डावट ना कारण 22 म्हटल्यार आज 24 जाता हेजे बद्दलय डावट ना। म्हणून सगळ्या कार्यकर्त्यांक आनी पेडण्यावाल्यांक हांव आव्हान करता आनी अपील करता की सगळे एकठांय जाय आनी बीजेपीचो सीट हो 100% बहुमतांनी तुमी निवडून हाडटले अशी हांव आशा करता आनी हो येतलोच 100% सीट खंयचो पेडण्याचोय दुसरो सीट प्लस मेळटा हो मडगांवचो। हेजे खातीर आज गोंयकारांनी फुडलो उदरगत करपाक फुडलो विकास करपाक कारण वयर सेंट्रला आमचें गव्हर्नमेंट आसा आनी हेंय गव्हर्नमेंट आमचें जाता लोकांक जाय विकास लोकांक जाय प्रगती लोकांक जाय स्किमी ज्यो आहा त्यो आसा तश्यो परत लोकांक मेळ्ळ्यो जाय आनी तेज्या खातीर लोकांनी डिसायड केल्लें आहा हेच गव्हर्नमेंट आज फुडें उदरगत करूं शकता म्हणून आज अख्ख्या गोंया भितर एक वारें जाल्लें आहा। मागता सगळ्या गोंयकारां कडेन की परत एक पाटी आमच्या बीजेपीक तुमी संदी दितले आनी गोंयचो विकासा खातीर तुमी हातभार लायतले अशी आशा व्यक्त करता आनी म्हाजे 2 शब्द। माननीय मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत तशेंच मडगांवचे उमेदवार आनी आमचे मित्र बाबू आजगांवकर हांगसरले सगळे कॅन्डिडेट आमचे कुडतरेचे कॅन्डिडेट दिलीप बारपोस नावेचे कॅन्डिडेट आमचो उल्हास तुयेकर दत्ता बोरकर आमचो समीर बांदोडकर सावयो अचानक ऑन द स्पॉट सगळ्यांक गोंयकारांक म्हजो नमस्कार।
भारतीय जनता पार्टीच्या निवडणुकीत आमचें घोशवाक्य जें आसा 22 हें घोशवाक्य म्हटल्यार आमचें पूर्ण बहुमतांतलें सरकार. पूर्ण बहुमतांतलें सरकार आसल्यार ताचो कितें फायदो जाता हें गोंयकारांक परत सांगपाची गरज ना. आनी स्टेबल गव्हर्नमेंट आसलें जाल्यार सरकाराची सगळ्यो उपलब्धी लोकां कडेन पावोवपाक, केंद्र सरकाराची उपलब्धी गोंय सरकाराच्या मार्फत लोकां कडेन पावोवपाक हे दोनी डबल इंजीन, हे डबल इंजिनाचो असो अर्थ जाता. हांव खूब कडेन भोंवतना म्हाका जे मातशे डबल इंजीन म्हणटा ताचो अर्थ विचारताले. म्हणजे खुबशे नेणाक लोक आसात तशे, म्हणजे ना अशें न्ही. तांकां सांगता की जेन्ना खूब लोडेड गाडी रेल्वे वता, सगळे डबे भरलेले, तिका ओडपाक जाय, हें जर जाय जाल्यार आनी एक इंजिनाची गरज आसता. आनी तें इंजीन फुडें किंवा मागीर फाटल्यान लास्ट लायतात आनी मागीर तो चडाव चडटा. गोंयची आर्थीक येणावळ ही फाटल्या 5-10 वर्सां कमी जाल्ल्यान आनी त्याच बरोबर इकॉनॉमी ही तशी पळोवपाक गेल्यार जगाचेर खंय तरी हाल्लेली. अशे वेळाचेर केंद्रांतले मोदी सरकारान ह्या सरकाराक आर्थीक आदार दिलो. आर्थीक आदार म्हटल्यार जे सगळे प्रोजेक्ट आसा ते प्रोजेक्ट फुडें व्हरपाक लागून जे पळय इन्व्हेस्टमेंट हांगा गोंयांत केलो तो जवळ जवळ हजारांनी कोटी, 27-30 कोटी. आनी त्या बळग्याचेर इकॉनॉमी रोल जावपाक लागली. त्याच बरोबर सरकाराचें गोंयचें इन्कम जें आसा तें इन्कम अशें दोनूय मेळून डॉक्टर प्रमोद सावंत आनी केंद्रांतलें सरकार हे दोगांनी मेळून ते डबल इंजीन म्हटल्यार आमकां डबल मेळ्ळा. तें डबल इंजीन आमच्या गोंयचें आर्थीक हें ओडटा. आनी हें जर आमकां करपाक जाय जाल्यार स्टेबल गव्हर्नमेंट जाय. हे जे व्हडले व्हडले पक्षाक म्हणजे ओपोजीट हातूंतले रावल्ले आसात, म्हजे ओपोजीटचो कॅन्डिडेट आसूं किंवा काँग्रेसीचे सगळे कॅन्डिडेट आसात, हे खरें म्हटल्यार गोंयच्या विकासाचेर आयज उलयतात, पण मुद्दामून फाटले अनेक वर्षाचे तांचे इतिहास तपासून पळयात. आमी ती परत एकदां आमी चूक करतले काय? आमी अनेक वेळाचेर आमी स्वताकच आमच्या पांयार फातर मारतात आनी घेतात आनी मागीर म्हणटात की आमी चूक केली म्हणून. आनी मागीर ती चूक सुदारपाक आमचे कडेन मागीर जायना. म्हाका याद करून दिता मुद्दामून केंद्रान अटल बिहारी वाजपेयीचें सरकार आशिल्लें आनी 2004 आमकां अपयश आयलें. पण मदीं मागीर 10 वर्सां युपीएचें गव्हर्नमेंट जेन्ना जालें त्या वेळाचेर सगळे प्रोजेक्ट उरले. गोल्डन क्वाड्रिलेटरल प्रोजेक्ट उरलो, इंटरलिंकिंग ऑफ रिवर्स उरलो, बाकी सगळे उरले. ते जर उरपाक ना, मागीर जेन्ना नरेंद्र मोदीचें सरकार आयलें तेन्ना सगळे प्रकल्प परत चालनाक लागले. हाचो फायदो कितें की हे बरे पळय डेव्हलपमेंटाचे पळय जितलें पळय चलना ते खंय तरी खंड दवरनाकात. आनी म्हणून डॉक्टर प्रमोद सावंताच्या नेतृत्वात केंद्र सरकारच्या मदतीच्या बरोबर आमचे जितले प्रोजेक्ट आसात, मागीर तो जुवारी वयलो ब्रिज आसूं, मागीर व्हडले व्हडले रस्ते आसूं, कन्वेन्शन सेंटरां आसूं, हें गोंयांत मेळ्ळां. आनी फर्स्ट टायम ह्या सरकारान म्हणजे हे सगळे मनोहर पर्रीकराच्या नंतर डॉक्टर प्रमोद सावंत आनी ताच्या सगळ्या वांगड्यांनी हे सगळे प्रोजेक्ट चालीक लावपाचो जो पळय प्रयत्न केला तो प्रयत्न इंटेलेक्च्युअल क्लास खरेंच उलयतात हे बरें म्हणून. जे इकॉनॉमीक गती दिवपाचो प्रयत्न केला ते सबंद देशा भितर, हातूंत भितर, जगार भितर आमचो एकमेव देश आसा. आनी म्हणून म्हणटा हांव मातशें उलयतना मुद्दामून आर्थीक नाडीचेर उलयलां ते इतलेच कारणां खातीर की इंटेलेक्च्युअल जी क्लास आसा त्या क्लासाक ह्या सरकाराच्या बद्दलचे जो विश्वास आसा तो विश्वास आनी तांच्यांनी घट करचो. केंद्रांतल्या सरकारान ज्या तरेन हें मांडावळ करून आयज केंद्रांतलो एकल्याय मंत्र्याचेर आरोप ना, सगळे मंत्र्याचो हाजो रिपोर्ट कार्ड माननीय नरेंद्र मोदी घेता. तशेंच माननीय नरेंद्र मोदी आनी तांचे वांगडी आमच्या गोंयच्या सरकाराचोय बी तसोच आढावो घेता आनी खंय खंय चुकता तांकां वाट दाखयता. म्हाका दिसता आमी चुकचे न्ही. ही सरकार करपाची आमकां संद आसा. परत एकदां नेतृत्वाक वाव दिवन नरेंद्र मोदीच्या सरकाराक सकयल गोंयचो पूर्णपणे विकास करपाची संद आसा. ती संद वगडयनाका. 22 हे जे घोशवाक्य आसा ते फुडें व्हरतले 27 मुखार या आनी आमी हें सगळें साध्य करया. आयच्या प्रेस कॉन्फरन्सात तुमचे सगळ्यांचे परत एकदा स्वागत करता. म्हजे बरोबर आमचे गोंय राज्याचे उपमुख्यमंत्री बाबू गांवकर, आमच्या पार्टीचे जनरल सेक्रेटरी दामोदर नाईक आनी आमचे सालसेतीतले 7 कॅन्डिडेट, 8वो कॅन्डिडेट कुंकळ हे ताका वचून मेळटलो. आतां पयली फावटी भारतीय जनता पार्टी सालसेत तालुक्यांत 8वी जागा आमी लडयता.
सगळ्यात पयली हांव राज्यात जो दुखवटो आसा लता दिदीच्या बद्दल, लता मंगेशकर हांच्या बद्दल हांव परत श्रद्धांजली दिता. हांव काल मुंबय तांकां श्रद्धांजली अर्पीत करपा खातीर स्वताहून थंयसर वचून आयलो. राज्यांतल्या लोकांच्या वतीन लता मंगेशकर ह्यो गोंयांतली तितक्योच प्रसिद्ध आशिल्ल्यो गोंयची कन्या आशिल्ली आनी त्या खातीर समेस्त गोंयकारांच्या वतीन तांकां आर्गां ओंपपाक श्रद्धांजली दिवपा खातीर हांव खासा थंयसर प्रेजेंट आशिल्लो. आयची सालसेतींतली प्रेस कॉन्फरन्स खास करून बाबू आजगांवकर हांच्यांनी उलयता आसतना सांगलें, सावियो हांणी तुमचें स्वागत केलें आनी त्याच बरोबर सालसेतीन एक काळ आमी सालसेत मिशन वगैरे कार्यक्रम सगळे करताले, तेजी म्हाका एक फावटी गरज दिसूंक ना. आमी सालसेत मिशन करूनय बी आमकां वेगवेगळे फावटी वेगवेगळ्या पद्दतीचो अनुभव आयलो. पण हे फावटी म्हाका सांगता आसतना खूब खोस भोगता की समेस्त सगळे सालसेतींतले लोक हे भारतीय जनता पार्टीच्या बरोबर आसात आनी म्हाका विश्वास आसा की सालसेतींत हे फावटी मोठ्या प्रमाणात कमळां फुलतली, कमळां फुलतली हाचो म्हाका विश्वास आसा. आनी त्या खातीर हांव समेस्त सालसेतकारांक सांगपाक सोदतां की फुडल्या सरकारान तुमकां 2 मंत्रीपदां मेळूंक शकता. एक उपमुख्यमंत्री पद बाबू आजगांवकर आनी बाब दामू नायक हाका निवडून दियात, तोय ह्या सरकारांत मंत्री आसतलो हें हांव ठामपणे सांगता. कारण आमी ज्या पद्दतीचें काम हांवें सालसेतींत चालू दवरलां त्या पद्दतीन आमचे उरलेले उमेदवार तुमी मुद्दामून पळयतात, 9 उमेदवार जे आसले, बाब सावियो ज्या पद्दतीन प्रचार करता, ज्या पद्दतीन लोकां कडेन वयता, ज्या पद्दतीन पेनेट्रेट करता, तांणी लोकांचो विश्वास संपादन केला. त्या खातीर नव्या जाग्यांचेर सुद्दां कमळ फुल्लें आसत जाल्यार सरप्रायज जावं नाका, कारण खूब बऱ्या पद्दतीचो रिस्पॉन्स बाब सावियोक मेळटा. उल्हासाच्या बाबतींत तर आतां पळयता, सकाळीं 9 सुरू केल्या उपरांत 11 पयलीं जर 2 ते 2.5 हजार लोकांक हांव मेळून काडटा आसत जाल्यार हाज्या सारकिल्ले पॉझिटिव्ह वायब्स नावेली मतदारसंघात आसा. आमी पळयता की एंटोनी आमचो खूब बऱ्या पद्दतीचो कुडतरीत फायट दिवपाक लागलेलो आसा, कारण ह्या सगळ्या तिरंगी लढतीत तांकां कळ आहा थंयसर आतां कोणाची दाळ शिजपाची ना. इवन दो आमचो दामोदर बांदेकर, दत्ता बोरकर हे बी खूब बऱ्या पद्दतीचो रिस्पॉन्स तांकां पयलीच फावटी जे ह्या मतदारसंघात सुद्दां कमळा खातीर लोक आकृश्ट जावपाक लागला. हें करून हांव कुंकळी मतदारसंघात वयतलो. कुंकळी मतदारसंघांतलोय सीट आमी 100% जिखता हाची म्हाका खात्री आसा. हांव एक्याच खातीर सांगता, बाब दिगंबर कामत हाजें एक करप्ट गव्हर्मेंट नाशिल्लें. दिगंबर कामतीक आमकां करप्ट म्हणपाचो अधिकार उरना. तो अच्छे दिन कितें काय म्हणून विचारतालो. ताका सांगपाचें 2012 पयलीं गोंयचे सगळे दीस पळय म्हणजे तुका अच्छे दिन हांगा केल्लो इन्फ्रास्ट्रक्चर डेव्हलपमेंट, ह्युमन डेव्हलपमेंट हो तूं पळयल्या उपरांत तुका अच्छे दिन कितें तें कळटलें. त्या खातीर जो कोण हांगासर राहुल गांधी येवन थंय कितें तरी उलोवन गेलो तितून हांव वचना. बट हांगासर आशिल्लो बाब विजय सरदेसायाक हांव आव्हान करता की तांणी कब्रस्तानच्या जागेचो झोन चेंज कोणी केलो. मायनॉरिटीच्या नांवाचेर जो मतां मेळयता तो फातोड्यांतल्यान 2 फावटी निवडून येयलो. आयज मायनॉरिटी कम्युनिटी बाब मुस्लीम भाव आमचे आनी जावं कॅथलीक भाव हांच्या खातीर एक सिमेट्री आशिल्ली, क्रिमिटोरियम आशिल्लो, कब्रस्तान आशिल्लो, तेजो झोन चेंज कोणी केलो हो म्हाका तेणी सांगचो म्हाजो प्रश्न आहा ताका. आनी तेणी लोकांक कळोवचें, ह्या इलेक्शनाच्या पयलीं कळोवचें. आनी खऱ्या अर्थात बरी पैकी तांकां जी कब्रस्तान दिवपाक जाय आसलें दिगंबर कामतीन आयज पर्यंत कित्याक दिवना. बाब दिगंबर कामत आनी विजय सरदेसाय सोनसड्या खातीर कोण जबाबदार. सोनसड्याचेर राजकारण कोणी केलां, कब्रस्तानाचेर राजकारण कोणी केलां, गार्बेजीचेर राजकारण कोणी केलां, मडगांवांतलो विकास फाटल्यान कोणी दवरलो, मडगांवांतलो बस स्टँड आजून कित्याक जावना. आमी वेगवेगळे प्रकल्प वेगवेगळे फावटी वेगवेगळी प्रपोजल्स दिल्ली. हांव 3 वर्सां सरकारान जरी म्हजी 2 वर्सां कोविडांत दिली तरी सुद्दां म्हजो पूर्णता म्हणजे संपूर्ण गोंया खातीर पेडण्या पासून काणकोण पर्यंत संपूर्ण विकास करपा खातीर हांव सातत्यान वावुरतालो. बट ज्या पद्दतीचें राजकारण हांकां करपाचें आशिल्लें, मायनॉरिटी भावां कडेन राजकारण करपाचें आशिल्लें, आमीच तुमचे विशय सोडयता हें तांकां कळोन चुकलें. कारण काही विशय म्हाका स्वताहून सोडोवपाचे आशिल्ले. त्या खातीर हांव सगळ्या लोकांक आव्हान करता, मडगांव सहीत जे हांवें मुद्दामून म्हटलां की बाबू परत एकदां उपमुख्यमंत्री जाता आनी दामू मंत्री जाता, हांव ठामनिशी सांगपाक शकता सालसेतकारांक ही खरोखरूच पयली फावटी अशा पद्दतीन सालसेतींतलो विकास करून घेवपाचो ही मोठी संद आसा. आनी त्या खातीर हांव म्हज्या सगळ्या सालसेतींतल्या भावां कडेन मागतां, भाव भयणी कडेन मागतां. कारण
विजय सरदेसायच्या फटींग आणि फटिंगपणाक बळी पडू नाकात. गोंयकारपणाच्या नांवा सकयल आयज पर्यंत लोकांक फटिंगपणां करून आयिल्लो बाब विजय सरदेसाय आनी आपली सगळी कुंडली बुडोवची अशें म्हाका दिसता. बाब दिगंबर कामतीन म्हाका दिसता आपलो मतदारसंघ सांबाळचो. म्हाज्या मतदारसंघात वचून म्हाका आव्हान करपाची गरज ना. आयज बाबू आजगांवकारान ताका हालयला आनी निश्चितच म्हाका दिसता ज्या पद्दतीन बाबू कडेन मायनॉरिटी अट्रॅक्ट जावपाक लागल्यात, ज्या पद्दतीन सुशिक्षीत मतदारसंघ बाबू ह्या मतदारसंघाचो विकासाचो ध्येय घेवन फुडें वचपाक लागला. कारण अंत्योदय तत्वाचेर बाबू स्वता काम करीत आयला. पेडण्यांतलो विकास तांणी ज्या पद्दतीन केला आनी त्याच पद्दतीन आमी पेडण्याय जिखता आनी मडगांवानूय जिखता. कारण बाबूक जर परत उपमुख्यमंत्री जावपाक जाय आसत तर आमकां हे सगळे मतदारसंघ जिखून येवपाक जाय. आनी निश्चित रित्या त्या खातीर हांव तुमी मुद्दामून सालसेतीत असलेले सगळे कॅन्डिडेट काडून पळयात. काँग्रेसीचो रिजेक्टेड माल तेंच्यांनी परत एकदा हांगासर दवरला. रिजेक्टेड माल हांव ह्याच शब्दान सांगतलो. बाब आवार्थान सुट्टलो हेणी 5 वर्सांक कांयच करूंक नाशिल्ले मंत्री आसतना तो नावेलीन आतां कितें करतलो. जो टीएमसीत गेल्लो लुईदीन फलेरो स्वताची पॅकेज घेतली आनी थंय गेला आनी लोकांक फटोवंक कोण तरी हांगासर आतां टीएमसीचेर उबे केल्ले आसा. सेम केस विथ त्या नुवें आसतली, बाणावले आसतली, कुडतरी आसतली, सगळी कडेन तीच आसतली. त्या खातीर हांव सगळ्या मतदारांक आव्हान करता, भारतीय जनता पार्टी फक्त स्टेबल गव्हर्मेंट दिवपाक शकता. भारतीय जनता पार्टी फक्त गोंयचो विकास करपाक शकता. त्या खातीर गोंयाक समृद्धी कडेन व्हरपा खातीर माननीय मोदीजींच्या नेतृत्वाच्या सकयल डबल इंजीन सरकाराची ग्रोथ आनीक डबल करपा खातीर परत एकदां आमकां पुराय ह्या गोंयांत 22+ तर निवडून येतले. म्हाका बरेच जाण विचारता 22+ म्हणजे कितले काय म्हणून. हांवें म्हटलें हे फावटी गोंयकार सरप्रायज जातलो. हांव पयले दिसाच्यान सांगता हे फावटी आमदार न्ही, सरकार निवडून दिवपाक मतदान करात. फक्त आमदार न्ही, कारण ही सरकार फक्त भाजपा करपाक शकता. कारण तुमी मुद्दामून सगळ्या मतदारसंघात जर फायट पळयशात आमच्या थोडे कडेन आमच्या कडेन फायट ही एमजी कडेन आसतली, थोडे कडेन टीएमसी कडेन आसतली, थोडे कडेन आम आदमी पार्टी कडेन आसतली, थोडे कडेन त्या काँग्रेसी कडेन आसतली, थोडे कडेन आनी कोण गोवा फॉरवर्डा कडेन आसतली. पण सगळी कडेन कॉमन कोण आसा तर भारतीय जनता पार्टी आसा. आनी ताकाच लागून भोवमताचें सरकार हे भारतीय जनता पार्टीच करपाक शकता. दुसरो तिसरो कोणूच करपाक शकना. त्या खातीर आयज एकदां सावथ गोंयांत प्रचार करता आसतना, विशेष करून सालसेतीत प्रचार करता आसतना म्हाका खूब पॉझिटिव्ह वायब्स भारतीय जनता पार्टीच्या बद्दल मेळटा. आनी निश्चितच रित्या आमी हांगासर भोवमताचें आमी सरकार करतले इतकें सांगता. आनी आयची प्रेस कॉन्फरन्साक तुमकां देव बरें करूं म्हणटा. एनीथींग एल्स? काँग्रेस म्हणटा की आमी सगळे नवे चेहरे दवरल्या आणि बीजेपीन जे दवरल्या ते सगळे हांगेले इम्पोर्ट केल्ले काँग्रेस. त्या बद्दल तुमचे कितें? हांव परत एकदां तुमकां विचारता, काँग्रेसीचे खंयचे नवे चेहरे ते तुमी काडून पळयात. 2-3 जाण जर सोडले जाल्यार परत तेंच्यांनी तेच केल्ले आसा. 2-3 जाण जर सोडले जाल्यार जेंकां तेंच्यांनी फिक्सिंग करून टिकेटी दिल्ल्या थोड्या जाणांक. हांव परत सांगतलो, फिक्सिंग करून टिकेटी थोडे कडेन दिल्या जेणे करून कदाचित त्या थोड्या जाणांक तांकां मदत करपाची आसा आसतली. तुमी तेंचे लिस्ट काडून पळयात. तेंच्यांनी बी हांगासल्यान जो वचून आपल्या बायलेक तिकेट दिवपाक जाय म्हणून मायकल लोबो तेवटेन गेलो ताकाय तिकेट दिल्ली आसा. भारतीय जनता पार्टी देश प्रथम लोक प्रथम ह्या तत्वाची पार्टी आसा. म्हणून तर आमी अशा पद्दतीचे आमचे नवीन उमेदवार दिल्ले आसा जेंच्यांनी लोकां खातीर काम केलां अशा पद्दतीचे. म्हणून बाबू आजगांवकाराक जेन्ना आमी सांगलें की पेडण्यातल्यान मडगांवान उबो राव, बाबू आजगांवकारान मडगांवान उबो रावलो. सावियो सारकेलो आज म्हणजे विलिंगली लोकां खातीर काम करपाची ताका इच्छा जिद्द आसा. ताका लागून आमी एंथोनी आमचो कितले दीस जालो त्या मतदारसंघात काम करता, बोरकर आमचो काम करता, आमचो बांदोडकर काम करता, उल्हास नायकवेकर गेली कितलीशींच वर्सां लोकां मदीं आसा. हें पळोवपाक जाय. आनी त्या खातीरच म्हाका खात्री आसा की हे आमकां लोक निवडून दितले. कामत प्रचार करतना सदां सांगता की बाबू पेडणे रिजेक्ट केलो म्हणून मडगांवच्या माथ्यार मारला. आमकां कामतीक हांगासल्यान हरोवपाक जाय म्हणून बाबूक आमी हांगा हाडला. त्या खातीर ताका खबर आहा कामत हरता हें ताका स्वताक खबर आहा. म्हणून बाबू कामतीक हरोवपाकूच बाबू हांगा हाडलेलो आसा. सर नाल्यार हांव बाबूक परत उपमुख्यमंत्री करता सांगता. बाबूक आमी परतूय उपमुख्यमंत्री करता. मडगावातले जे प्रकल्प राहिलेत म्हणजे जे पुढे नेण्याचं काम कामात नाही केलं नाही असं भाजपचं हे आहे. मग त्यासाठी त्यांनी काही पाठपुरावा केलेला काय मुख्य तुमच्या काळाकडे? दिगंबर कामतीन जर पाठपुरावो केल्ले जाल्यार हे प्रकल्प अर्दवट उरचे नासले. तो विरोधी पक्ष नेते आसलो बरोबर. इतकी वर्सां ताका एडमिनिस्ट्रेशन खबर आहा
ताका प्रोसिजर खबर आहा जाल्यार हे प्रोजेक्ट आपली कामां सगळी करून घेता मरे ही कशी उरली जायना तर ओके देव बरें